गोयचे पर्यटन म्हळें म्हणटकर पर्यटकां मुखार पयली सुवात येता ती कळंगूट. कळंगूट दर्यादेगेर येवपी पर्यटकांचो आंकडो काळांतरान वाडत आसा. चडशे पर्यटक दर्यादेग भागात आशिल्ल्या ह्या सुवातेक पसंती दाखयता. ह्या वाडट्या पर्यटनाक लागून ह्या सुवातेच्यो गरजोय वाडल्या. कळंगूट वाठारांत काळांतरान हॉटेल इंडस्ट्री वाडत गेल्ली आसा, तशेंच लोकांच्यो मागण्योय वाडत आसा. 2012 सालांच्यान कळंगुटांत पयलीं विजेचो प्रस्न खूब सतायतालो. लोड शेडिंग पावर कटआउट हो ह्या भागात चिंतेचो विशय आसलो. पर्यटनाचो भाग आशिल्ल्या कारणान हॉटेल इंडस्ट्री वाडिल्ली आसा. हॉटेलांक विजेची पुरवण जायच त्यान भायर थळाव्यांकूय विजेची पुरवण सुरळीत दिवप हो म्हत्वाचो विशय आसा. जेन्ना मायकल लोबो आमदार जाले तांणी आपले परीन हो विशय हाताळपाचो यत्न केलो. तांणी जाता थंय ट्रान्सफॉर्मर घालपाचें काम हातांत घेतलें. खूब कडेन त्या दिकेन तांणी कामय केलां. वाडट्या लोकसंख्येक लागून तशेंच वाडट्या गरमेन विजेचो वापरूय चड जाता. सगळें सुरळीत करपाक मायकल लोबोंचो कळंगूट भागांत यत्न आसा. मात अशें आसलें तरी कळंगुटांत तसो लोड शेडिंगाचो प्रस्न सुटिल्लो ना. ट्रान्सफॉर्मर उपलब्ध करून सुद्दां फावो तशी विजेची पुरवण ह्या भागांत पावना जाली. ह्या प्रस्नार उपाय म्हूण कळंगूट पंचायत आनी मायकल लोबो हांच्यांनी फुडाकार घेवन प्रायव्हेट सुवात अक्वायर्ड करपाक वीज खात्याक मदत केली. कळंगुटांत सबस्टेशन घालपाक फुडाकार घेतलो. त्या दिशेन काम करून लोबो हांणी कळंगुटांत सबस्टेशन उबारलें. हें सबस्टेशन उबारतकर कळंगुटांत विजेचो प्रस्न कांय प्रमाणांत सुटावो जालो. जरी तरी ह्या सबस्टेशनाक लागून हो प्रस्न 100% सुटलो नासलो तरी 2012 सालांत जसो विजेचो त्रास जातालो तसो त्रास आयच्या घडयेक उरिल्लो ना. सुमार 70% विजेचो प्रस्न पयस जाला. मात वाडट्या हॉटेल इंडस्ट्रीक लागून ह्या भागांत लोड शेडिंग प्रस्न अजून आसा. 2012 आशिल्लो तसो विशय ना, पूण कमी जाला. साळगांवांत सबस्टेशन येवपाचें आसा. म्हायती प्रमाण तांचें काम निमण्या टप्प्यार पावलां. आयकपाक येता ते भशेन खात्या कडल्यान म्हायती मेळटा, जर हें काम पुराय जायत तर लोड शेडिंग जो आयज कळंगुटांत विशय आसा तो प्रस्न सॉल्व जातलो. बरी इलेक्ट्रिसिटी कोस्टल बेल्टाक जर आमी न्हयेल्यान बांदले जाल्यार आमकां 220/33 kVA चे आमचे सबस्टेशन आसा सालिगांव ते अपग्रेड करपाची गरज आसा. ताका टावर लायन्स रायट फ्रॉम कोलवाले टील सालिगांव येवपाची गरज आसा. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट.